एका पयात डिस्टर्बन्स जाता. ह्या वेळाचेर सगळ्यांचें हांव स्वागत करता. आणि आज आमी बरोबर भोमाक वाड्यार म्हणजे मल्लिकार्जुन टेंपलाच्या फाटल्यान बाय शशिकला भोमकार हाजें घर बांदपाच्या कामाक आमी सगळे जाण जमले आसा. खरें म्हळ्यार फाटल्या दिसाक हांव पळोवपाक श्रमदान कन्सेप्टाच्या अंतर्गत पळोवपाक आयिल्लो. त्या वेळाचेर शशिकलाबाईचें घर पडलें आणि आमचे सुनील भोमकार, आमचे मनोहर भोमकार, बाकी सगळ्यांचे प्रमोद ह्या सगळ्या कार्यकर्ते आमी त्या वेळाचेर आशिल्ले आणि त्या वेळाचेर घर आमी पळोवपाक आयले. आज आमी प्रत्यक्षान बांदपाक आयला. आज ह्या बांदकामाच्या कामाक हाजेर आमकां विशेश अतिथी म्हणून आज मुद्दम आयिल्ले आसा आदले आमदार मंत्री बाब दीपक ढवळीकर, तशेंच आमचे ज्येष्ठ आनी भारतीय जनता पार्टीचे मोठे कार्यकर्ते विनय गांवकर, बाकीचे सगळे पंच सरपंच हांगा हाजे WRDचे एडिशनल चीफ इंजिनियर बाब अंकुश गांवकर आसात, हांगा आमचे कमिशनर आसात दीपक करमळकर सर. आज सगळे जाण आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांक मोटिवेट करपा खातीर मुद्दम आयिल्ले आसा. म्हणजे आमी प्रत्यक्षांत म्हणजे हो कन्सेप्ट जो आसा की श्रमदान कन्सेप्ट हो जुन्या पद्दतीन आमी सावडी करताले किंवा जुन्या पद्दतीन आमी गांवांतल्या लोकांक एकमेकाक मदत करपाची, घर परतिवपा पासून, घर शिवपा पासून, शेतां पासून बाकी सगळ्या कामाक मदत करताले. आणि त्या वेळाचेर पयशाक खंयच आमकां किंमत नासली आणि पयशे नाशिल्लेय त्या वेळाचेर. आणि त्या वेळाचेर प्रत्येक मनीस जो आसा न्ही तो एकमेकाच्या सायन जगतालो. गांवांक गांवपण आसलें, गांवांक मनीसपण आसलें आणि फाटल्यान उरलेल्या प्रत्येक मनशाक जगोवप किंवा ताका आदार दिवप जे आसा न्ही हें आशिल्लें. समजा एखाद्या वेळाचेर लग्न आसा, गरिबांतलो गरीब मनीस सुद्दां तो लोकांच्या भरोशाचेर, गांवच्या भरोशाचेर लग्न करतालो. ही आमची परंपरा आशिल्ली. आणि त्या परंपरेनुसारच म्हाका लक्षांत आयलें हांवें म्हज्या जिवनाच्यो सगळ्या प्रकारच्यो गरिबी दिल्ल्यो सगळ्या प्रकारच्यो परिस्थिती हांवें पळयलां. आणि त्यामुळे आज सुदैवान म्हणटा तें गोंयच्या जनतेच्या कृपेन म्हणटा तें आज हांव सभापती आसा. आणि म्हणटकीर ह्या विचाराक म्हणजे म्हजो आजो पणजो बाकी सगळ्यांनी जो विचार दिल्लो तो विचार पुनर्स्थापीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान श्रमदान हे फक्त आमी नांव दिलां, पण जुनीच पद्दत आणि त्या श्रमदान कन्सेप्टाच्या अंतर्गत जे आसा आज संबंध काणकोण म्हालांतल्यान आमचे सगळे कार्यकर्ते म्हणजे आज आमी ह्या सगळ्या हाजी म्हणजे आर्मी म्हणात किंवा ताका वॉरियर म्हणात 1000 कार्यकर्ते काणकोण म्हालांतले आमी रजिस्टर केल्ले आसा. आणि आमी ठरलें आसा गोंयभर म्हणजे केवळ काणकोणांत भर न्ही, गोंयभर ज्या जाग्याचेर असो जो गरीब हताश निराश मनीस आसा तो मनीस जो आसा थंयचे लोक जर आमकां सहकार्य करता म्हणजे आज भोमाचे लोक सहकार्य करता म्हण भोमाक जालें, आमी कांटोळाचे लोक सहकार्य करता म्हण कांटोळ जालें, वेलिंगची करता म्हण वेलिंग जालें आसा, नेत्रावळी करता म्हण नेत्रावळी जालें आसा, हांगा मळकणेची करता म्हणजे अशे जे कार्यकर्ते म्हणजे एकमेकाच्या मत्तीन जे आसा न्ही गरिबांतल्या गरीब मनशाक हात दिवप ही आमचो कन्सेप्ट आसा. आज आमी प्रत्यक्ष शशिकलाबाईचें घर आमी बांदपा खातीर आयिल्ले आसा. एक घर आमी अवघ्या फुडल्या सादारणचे 15-20 दिसां भितर प्रत्यक्ष उबी करतले. समज भितर मागीर पावसान जर मातसो गती कमी दिली जर जाता न्ही 8 दिसां भितर घर आमी सोंपयता. आणि त्यामुळे हांव विशेष करून म्हज्या काणकोण जे कार्यकर्ते आसा आज आमकां हांगा राजेश भाव आसा, आमचो पुरुषोत्तम आसा, हो खरो म्हळ्यार इंजिनियर. आणि आज आमचे राजेश भाव तरणाटे आसा. अशे सगळ्या प्रकारचे म्हणजे आज थंय पळयलें तुमी टिचर्स आनी बाकी सगळे म्हणजे सगळे आपली पदां दवरून एखादो पंच आपल्या पंच सरपंच आपले सगळ्या प्रकारचे पोस्ट सगळे दवरून आसा न्ही श्रम करपा खातीर श्रमदान करपा खातीर लोकांक आपल्याक जमता तशें म्हणजे आपूण दिसभर काम करतलो अशें ना, पूण अर्द वर 1 वर 2 वर अशें काम करपाचें मायंडसेट आसा न्ही म्हणून आमी मोठो सगळें येता मोठे बरें म्हणजे एक्चुअली एक काम एक 10-15 लोकांचें पूण आमी 20, 25, 40, 50 लोक येता की एक ह्या सगळ्या मत्तीन जे आसा न्ही सहज गतीन जे आसा काम जावपाक शकता हो कन्सेप्ट आसा. आणि ह्या कामाक आमकां आज विशेष करून म्हणजे आज दीपक बाबान आसा न्ही हांगा येवन म्हणजे दोन्ही घरा कडेन येवन ताणें प्रत्यक्षांत ताणें आपले हजेरी दाखयलीच न्ही पण तो हेजे पयलीं तें काम करतालोच. पण आतां खंडवाळच्यान सांगलें की हांगा सहज आपण 200 घरसां बांदूं येता अशा प्रकारचे उदकाक ताणें काडिल्लें आसा. म्हणजे म्हाका दिसना की अशें आमी जर पॉलिटिकल लिडर जे आसा न्ही म्हणजे आपल्या कार्यकर्त्यांक जर अशें मोटिवेट करपाक शिकवलें जायत न्ही. हांगा विनय बाबा सारको मनीस आसा न्ही तो भरावन गेल्लो आसा. आमचे सगळे म्हणजे टीम ह्या भागांतली म्हणजे आनंद बाब आसतलो की बाकी जे अन्य सगळे आसतले ह्या सगळे लोक जर अशे म्हणजे सेवा भावनेच्यान काम करता आसत जात न्ही आमी 365 काम करना की आमी सादारणशे एक वर्साक 10 दीस 15 दीस सुद्दां जर आमी सेवा भावने काम केलें तर जात न्ही ह्या गोंयचें वंडर जावंक शकता. आणि त्याच कोणाचा प्रयत्न आसा. त्यामुळे परत एकदा सगळ्या कार्यकर्त्यांचे हांव जे आभार व्यक्त करता. अशेंच तुमी सहकार दियात आणि गोंयच्या जनतेचें गरिबांतल्या गरीब मनशाचें दुख्ख पुसोवपाची आमकां सगळ्यांक ताकद दितली सांगता. आज हें दुसरें फावंडेशन श्रमधामच्या निमित्तान बाब सभापती बाब रमेश बाब तळवटकरान
ही संकल्पना फुडें व्हेल्या आनी आज दुसरें फावंडेशन हांगा घातलेलें आसा फोमा. हांव जे कार्यकर्ते आसा भूमचे किंवा त्याचे जे वॉरियर म्हणून काम करता तांकां खरेंच शुभेच्छा दिता आनी असो एक संकल्प ह्या नव्या युगांत म्हणटा तसो ताणें हाडिल्लो आसा. ताका भरघोस प्रमाणे सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. राजकारण करे दवरून हो संकल्प तर तुमी फुडें व्हरा आसत जाल्यार जी घरां जांकां घरां खरेंच तांची घरां मोडल्या तुटल्या. कारण घरां म्हणजे कितें, घरां म्हणजे एक बरें वातावरण भितर फॅमिली रावपाक जाय. तें वातावरण फॅमिलीक जर तें वातावरण मेळत तर त्या फॅमिलीची पिढी सुद्दां बरी फुडें वता. त्या संकल्पनेंतल्यान जे ताणें कार्य सुरू केलां त्याचो आमी तांकां पाठिंबो दिल्लो आसा. आनी ह्या पिरियडांत आमी 200 घरां ह्या योजनेचेर करपाचें आमचें उद्दिश्ट आसा आनी आमी त्या 2 वर्सां भितर पूर्ण करपाचें आमचें उद्दिश्ट आसा. तशेंच गोंयभर ताका सपोर्टूय आमी करपाचें उद्दिश्ट आसा आनी ताका आनी त्याच्या कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक आमी भरघोस शुभेच्छा दिता. तातूंत कॉन्सेप्टान एक जे घर घेतला बांदपाक बाय शशिकला देसायची त्या शशिकला गावडेची त्या खातीर हांव सराचें आनी ताच्या टिमीचें खूब अभिनंदन करता. आनी तशेंच तेणी अशें गांवभर अशीच गोंयांभर अशीच घरां बांदून लोकांक दिवची. पूण एकूच पॉयंटा खातीर सराचें हांव स्पेशल अभिनंदन करता म्हणजे तें ही जी घरां बांदता पळय सर ती जी घरां सारकी मोडोंक पावल्ली आसता पळय आनी तितकीच न्हू ती घराची तर बारीक टॅक्निकलिटी प्रॉब्लम पळयत जाल्यार ती खूब डिफिकल्ट बांदपाक. इन केस पयशे सुद्दां आसल्यार ती बांदपाक व्हेरी डिफिकल्ट. पूण सराक हांव इतक्याच खातीर क्रेडीट दिता. सरान जी घराची टॅक्निकलिटी पयली म्हणजे सपोज थंय भाडकार आसा जाल्यार ताका आपोवन घेतलो, मुणकाराचें नांव ना कांय ना जाल्यार ताका अशें करून बसून दोगांयची बरो अंडरस्टँडींग करून हो जो टॅक्निकलिटी लिगल प्रोसिजर बरो पाशेन हँडल करून ही घरां बांदता त्या खातीर सराक हांव स्पेशल अभिनंदन दिता. सरान अशेंच करचें आनी गोंयभर बरें देव बरें. थँक्यू.